आनी 30 येवपाचे आनी 20 येवपाचे हे फिक्स मरे फिक्स कशे पडटात ते काय बसेल चार जर ह्या बसले जाल्यार फिक्स चाराचेर मरे फिक्स मरे तुका ते एक 30 बीन जातले ते 30,000 एक पॉयंट आहा जंय कॅमेरा नासले जे एक्सिडंट जाता आनी कळना आनी कोणाची फॉल्ट कितें जाता चोरी जाता ग्रामसभेक वारंवार ते लोकांचे प्रश्न हेच आसता की CCTV मोरचेक सगळी आसपाचे सगळ्या गांवांत बिचार आसूं जावं ते इंटरनल रोड आसूं गार्बेज हाडून कोण उडयता सो ग्रामसभेक आनी पंचायत मंडळान अशें डिसिजन घेतलें की सगळ्या गांवांत ते CCTV कॅमेरा इन्स्टॉल करून जंय जायना थंय सोलर पासून करून कनेक्टेड थंय बसोवपाचें आनी जे मॉनिटरींग मशीन आहा डिवायस आहा तो पंचायतीन आसतलो जर कितें जालें जाल्यार आमी आमचे कडेन तो डेटा आसतलो म्हणून म्हाका दिसता ही बरी गजाल ही पयले फावट मुर्जेन जाल्या मोरजे पंचायत म्हाका दिसता आमी हेच्याय फुडें आनी DRS म्हणून हें हाडलां ते ग्रामसभेक लोकांक डेमो दाखयतले अशें करून खुबशे प्रोजेक्ट पायपलायनीन आहा कितें रोखडेंच जायना पूण स्टेप बाय स्टेप जावं ती लायब्ररी जावं हे आतां तुमकां कॅमेरा CCTV दिसता सो म्हाका दिसता ही कामां बिफोर डिसेंबर कमींग डिसेंबर सगळी तारीख लागतली आनी तुमकां पळोवंक मेळटलें की मोरजेन डेव्हलपमेंट पंचायत थ्रू जातलो कित्याक पंचायत मंडळान भरपूर कामां केल्लीं आहा जावं ते फुटपाथी जावं गटर जावं ते तेंचे रिटेनिंग वॉल जावं ब्रिजीस हे आपले ऑर्डर भरपूर डेव्हलप पूण कमी कितें तरी आसतलेंच ते ग्रामस्थरांनी आमच्या नजरेक हाडून दिवपाचें तेचेर आमी तोडगो काडपाक तयार आहा तशेंच आमी एक क्वीक रिस्पॉन्स सर्वीस टीम लॉन्च केल्या जी मनसुनाक स्पेशल गरज आसतली की जर एक भेणी पडली झाड पडलें माडार जाल्यार त्या घरकाराक फोन मारता फायर ब्रिगेडीक थंय वचना फायर ब्रिगेड आनी खंय तरी कॉल एटेंड करता सो ते एटेंड केल्या उपरांत तो हांगर पावंक शकना आनी त्या घरकाराक त्रास जाता सो आमी पंचायतीन 5 लेबर घेतल्या सगळे इक्विपमेंट तांकां आसतले 1 तारखेच्यान जुनाच्या आनी तो नंबर सरपंच सेक्रेटरी आनी तो सरपंच सेक्रेटरी आनी मेंबराची एक टीम आसतली ताका कॉन्टेक्ट केल्यार 24 hours तुमकां क्वीक रिस्पॉन्स टीम आमची वयतली आनी ते कितें हें जालां तें क्लियर करून दितले सो हे आमी तुमच्या माध्यमांतसून लोकांक सांगूंक शकता आनी तो ह्या ग्रामसभेक आमी नंबर डिस्प्ले करतले थँक्यू